Like, subscribe and get notified. BJP State President Damu Naik on Monday made a serious allegation against the congressman. He claimed that under the excuse of giving a book on Nehru for BJP to read, they actually came to tell us that they too are ready to enter the party. When media clarified whether 3 MLAs were ready to come, Damu replied in the affirmative. विषय खरी वचपाचो न्ही ती असली पळय ती म्हणजे आमचे दार ओपन आसा म्हणून प्रत्येक जाण हांगा येवपाक सोदता तर नेहरूचो बूक वाचा आनी आमकांय भितर घेयात अशें म्हणजे तांचें म्हणणें आसा ते उरल्या पळय न्ही ते अजुनूय दारां नॉक नॉक करीत आसा येवपाक वचता न्ही म्हणजे ते बुकाचें निमित्त आशिल्लें तांचें येवपाक ते मेसेज दिवपाक आयिल्ले एक्चुअली खरें की आमी बीन तयार आसात आमी बीन तयार आसा तशें पण म्हजे कडेन तांच्यांनी तशें ऑफिशियली किंवा हातूंत भितर कांय तसलें हें करूं ना कळ्ळें न्ही पण एक गजाल आसा की बिहाराक जाल्लो रिजल्ट कळ्ळें न्ही आनी तातूंत भितर हेजे व्हडली तांच्यांनी हायप करून सगळे एकठांय येवन जर तुमी म्हणटा तशें महागठबंधन करून तांचे पळय जेन्ना 6 आयले तर काही कोणी तरी कार्यकर्त्यांनी तांकां 6 लाडूय दिले व्हरून तुमच्या हय कारण तांणी बूक दिलो धाडून आमकां शिका आमी भितर येता म्हणून म्हणटा की येयात जाल्यार घेयात लाडू म्हणून खायात म्हणून तेंय दिले अशें आसा जोग अपार्ट ही फकाणां जाली ही भुरगेपणां जाली खूब राजकीय हाजेर मळ्याचेर भितर दीज इज कॉल्ड लायक हें कितें म्हणटात तें लोकां खातीर कितें तरी करपाक जाय न्ही ताजेर आवाज उठोवया जाय जाल्यार आनी मागीर फुडें वचप. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop Number 2 Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop Number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.